साहेब बायलो पूण गोंयांत येवन गोंयकारांचो जालो. गोंय ताचें जालें आनी आमी सगलीं ताची जाल्या. आनी त्या पासत अभिमानान ताका बी म्हणटा हांव गोंयचो साहेब. ताचे रिलिक्यांच्या दाखोवणींत आमी वांटो घेता. जायतो लोक आयलो, जायतो लोक आयला आनी जायतो लोक येतलो. ही आमकां एक बोरमोशाची, भावार्थाची आनी मोगाची कोरणी. तोंडार ताडी आनी फाटल्यान गाडी, तोंडार ताडी फाटल्यान गाडी, रूप आज्याचें कर्तूब देंवचाराचें. तोंडार फुलांच्यो पाकड्यो दवरल्यो आनी फाटल्यान दारीच्यो सुरयो तोपल्यो. असली गोत आयच्या पयल्या वाचपांत बाबिलोनांत रावतेल्या बाबा भयणाची जाली. आनी ह्या खातीर तांचेर कितलें वायट येतलें, नश्ट येतलें ताची खबर एक देवदूत उयेली बोबाट मारून सांगता तें प्रोकार्सनेच्या पुस्तकान पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. नश्ट करता ताचें निसणटणूच जाता. वायट कोत्तेल्याक वायटूच रावता हो संदेश आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेवता. देवदूत बोवाट मारून म्हणटा तें पडलें वरिश्ट बाबिलोन पडलें, तातूंत बरीं मनशां न्हय पूण देंवचारा भाशेन मेडी भुतां आसात. सगल्या जिनसांची हळशीक आनी भिरांकूड सुकणीं थंय जियेतात. एकाच उतरान नितीन न्हय, स्वतान न्हय पूण अनीत करपी, निसणटण जालेलें पडोवन खुशाल जावपी मनशां थंय जियेतात. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत हें शुभ वर्तमान आयकून, जेजूची उतरां आयकून खंय तरी धांवूंक दिसता, खंय तरी पोड काडूंक दिसता. पयल्या वाचपांत बाबिलोन शाराचें निसणटण जाल्यार शुभ वर्तमानान जेजू जेरुजाल्या शाराचें निसणटण जातलें म्हणून स्पश्टपणी सांगता. निसणटण करपी कोण? एक निसणटण करपी आसा तो म्हटल्यार मनीस मनशाचें निसणटण करता. आनी ह्या खातीर ह्या वाचपांत झुजा मोडाची खबर केल्ली आसा. झुजा मोड जातलें, फौज तयार आसा झूज करूंक. हें मनीस करपी झूज मनशाक वायट करपी. इतलेंच न्हय, दुसरें आसा पळय तें वायट. हें स्वयं ही सृश्टी मनीस कुडाचेर हाडटली. आनी ह्या खातीर म्हटलेलें आसा सुर्या, चोंद्रीम आनी नोकेत्रां हांचेर खुणां जातल्यो. सोमदीर आनी ताची ल्हारां गोरसतात ती पळोवन संवसाराची कुडां गाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. आनी ह्या खातीर ही जेजूची उतरां आयकून खंय तरी पोड काडूंक दिसता. तोरो नितीच्यो साखड्यो मोडून नीट शिपडायतली प्रवादी जायात म्हणून आयचो विशय आमकां उलो मारता. ओ नितीच्यो साखड्यो तोडून नीट शिपडायतली प्रवादी जायात म्हणून आयचो विशय आमकां सांगता. नितीची स्वताची प्रवादी जावंक आमकां कोण शिकयतलो? कोण आमकां देख दितलो? कोण आमकां सांगतलो? तोच तो आमचे खातीर खुर्सार मरून पुनर्जीवन जालोलो आमचो सोडवणदार स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी ताचो पाटलाव केलोलो आमचो गोंयचो साहेब भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर. जेजू पयले सुवातेर मनीसूच न्हय तो देव तो आसलो. आनी ताणें मनशां मदें जिवन मनशाचें सूख दूख अनुभवलें. सूख दूख मनशाचें जेजून अनुभवलें देखून मनीस कितलो रडटा, कितलो सोसूंक शकता तें जेजूक बरें कळोन आयलें. आनी ह्या खातीर जेजू सोत उलोवंक भिवंक ना. आदीं फुडेंच वस्तू घडचे आदीं तो उलयता. जाल्यार भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर देवाच्या नांवान आमचे मदें आमच्या गोंयांत आयलो. मनशां मदें जिवन एक प्रवादी कसो सोत उलोवंक आनी अनितीचेर बोडी मारूंक फाटीं सरलो ना. एकाच उतरान काळजीदारपणान ताणें देवाचें राज
परगट केलें. लोकां मदें भोंवून जिवन तांच्या सूख दुखाचो ताणें थाव घेतलो. मनीस कितलो कश्टवता, ओतमीक वाटेन कितलो गरीब आसा, देवा सरशिल्लो कितलो पयस आसा, हो अनुभव घेवन भगवान फ्रांसीस शावेरान जेजूची बरी खबर परगट केली. आयज जेजू भाशेन आनी भगवान फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी प्रवादी जावंक गरज आसा. आनी त्या पासत 3 वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. अनितीच्यो साखडी तोडून नीत शिपडायतली प्रवादी जातली जाल्यार ह्यो 3 वस्तू आमच्या जिवितान दोळ्या मुखार हाडून जिवितान पाडुया. पयली वस्त म्हटल्यार बोरवोशाची प्रवादी जावया. लेट अस बी प्रॉफेट्स ऑफ होप. कांय जाणां चलता चलता धांवता धांवता चलता चलता पूण पावूंक जाय थंयसर पावच ना. बोरवोसो आमकां फटयना अशें पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता. कुटुंबांत अकस्मात मरण, पिडा, रिणां आमचें मन काडीज हालयता आनी दोलयता. आमकां दुखयता, आमचें जिवीत बोडयता. कशें दिसता तेन्ना जेजू आमच्या आयच्या शुभ वर्तमानांत सर शेवटी म्हणटा, अशें कितें जाता तेन्ना गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात. गोट रावात, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात. म्हणटकूच बोरवोशाची प्रवादी जावया. दुसरे सुवातेर भावार्थान बोललेली प्रवादी जावया. लेट अस बी प्रॉफेट्स ऑफ फेथ. दर्यांत वादळ मोड जाता पूण कोणूच बुडना. कित्याक देवाचेर आमी बाबात दवरला. जाचेर आमी बाबात दवरला तो आमकां केन्नाच सांडचो ना. त्या पासत बुराक पडलेलें व्हडें घेवन भावार्थाचें पैर करूंक जायना. बुराक पडलेलें व्हडें घेवन पलतोड मारूंक चिंतची न्हय. आनी पानां नासलेल्या झाडां तोराक रावून सावडी घेवंक सोदची न्हय. आमी खंय तरी चुकतेल्यांव आनी फटवतेल्यांव आमचे यात्रेची वाट आमी विसरतेल्यांव. नेसलो दाट आनी विसरलो वाट म्हणटा ते भाशेन आमची गोत जातली. आनी त्या पासत भावार्थान थीर रावया. आनी एक फावट सांगता जेजू कितें म्हणटा पळय तें. जेजू म्हणटा, गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात. तिसरे सुवातेर मोगान बोललेली प्रवादी जावया. लेट अस बी प्रॉफेट्स ऑफ लव. मोग आसल्यार उन वडे घाटार पावतात. कित्याक मोग मोगूच आसता, मोग मोगूच उरता. मोगान केलोलें सदांच बरें जाता. कित्याक मोग देवा कडल्यान येता. देवान आमचो पयलो मोग केलो आनी त्या पासत आतां आमी सगलीं देवाचो मोग करता. आनी आतां ताच्या मोगाक आमी सगलीं बऱ्या करण्या वरवीं, बऱ्या उतरां वरवीं, बऱ्या स्वभावा वरवीं, बऱ्या चिंतना वरवीं आमी जबाब दिता. तोच मोग एकामेकाक वांटुया. तेन्नाच आमी खरेंच नितीची स्वताची प्रवादी जावंक पावतले. तर बाबडीनो, आसतना देखून जायत्या दुखाच्या समदिरान अनितीच्यो सांखड्यो मोडूंक वावरुया मोगान. अशे तरेन नितीची प्रवादी जावन भासायलेले शासनाचें सूख जोडूंक आमी सगलीं पावतल्या भगवान फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन त्याच शासनाच्या बापाच्या आशिर्वादान.